ऑथेंटिक गोवन होममेडाचेर आज आमी चोकऱ्यो करया। आज हांव तुमकां जी रेसिपी दाखयतलें ती हांवें म्हजे माय कडल्यान शिकल्या। तिणें केल्ल्यो चोकऱ्यो विरविरीत आनी रुचीक जाताल्यो। तर ह्यो चोकऱ्यो कश्यो करपाच्यो चला त्यो पळोवया। ह्यो चोकऱ्यो रुचीक आनी विरविरीत जावपा खातीर हे इन्ग्रेडियंट आनी तांचे मेजरमेंट तुम्ही सारखे नोट करून घेयात। सगळ्यान पयलीं आमी घेतला ते 2 वाटयो तांदळाचे पीठ, 1 वाटी मैदो, 1 टीस्पून हळदी पिठो, 1 टीस्पून मिरसांगे पिठो, पाव कप भाजिल्ल्यो तिळयो, 4 टेबलस्पून तूप, 1 टेबलस्पून जिरें, 2 टेबलस्पून साखर, 1 टीस्पून वोवो, 8 ते 10 मिरसांगो। ह्यो मिरसांगो तुमच्यांनी चड थोड्यो जश्यो तुमकां पळय जाय न्ही तश्यो तुमच्यांनी घेवं येता तुमचे स्पायस लेवला प्रमाणे। 10 ग्राम सुमार हिंग आनी रुची पुरते मीठ। तर हे चोकऱ्यो कश्यो करपाच्यो त्यो पळोवया। चोकऱ्यो करपाक सुरवात करचे पयलीं आमी हे वांटप करून घेवया। ताचे खातीर पयलीं मिरसांगो घालून घेता। हे आमचे चोकऱ्यांक 5 मिरसांगो, वोवो आनी शंकरशाप हिंगाचोच मेन फ्लेवर। हांव तर म्हणपी तुमी जर चोकऱ्यो करपाक घेता जाल्यार शंकरशाप हिंगूच घालून करा। ताजो एक वास आनी रूच चोकऱ्यांक वेगळीच येता। ताजे मागीर आतां हांव वोवो घालता, जिरें घालता, साखर घालून घेता आनी थोडेशें उदक घालून हांव हें सुक्कें वांटप करून घेता। पळयात आमचें वांटप जाल्लें आसा। आतां आमी पीठ कालोवपाक घेवया। हांगा हांवें पीठ कालोवपाक व्हडली परात घेतल्या। तुमचे कडेन व्हडलें ताट आसा ताट घेतल्यार जाता। आतां आमी पीठ कालोवपाक सुरवात करया। सगळ्यान पयलीं हांवें तांदळाचें पीठ घेतलां तें घालून घेता, मैदो घेतला तो घालता। हे तांदळाच्या पिठाचे आनी मैद्याचो मेजरमेंट घेतना एकूच कप घेवपाचें, सेम हातून मेजर करपाचें। हळदी पिठो घालून घेता, मिरसांगे पिठो घालता, तिळयो घालता, तूप घालता। आमी जी मिरसांग, हिंग, वोवो बी घालून जी पेस्ट केल्ली ती घालून घेता। रुची प्रमाणे मीठ घालता आनी हे सगळे इन्ग्रेडियंट्स जे घाल्या ते पिठान सारखे व्यवस्थित मिक्स करून घेता। हे पळयात अशें आतां सारकें आमचें पीठ सगळे इन्ग्रेडियंट हे पिठान सारखे मिक्स जाले। आतां हातून उदक घालून कालोवपाक सुरू करपाचें। थोडे थोडे उदक घालपाचें। पळयात पीठ आमचें जाल्लें आसा। आतां हांव हे सारको असो एक रोल करता आनी आतां हांव हे चोकऱ्यान भरतलें। हो चोकरो म्हजे मायचो। हाका कमीत ते 60-65 वर्सां जालीं। आमी दर दिवाळेक चवथेक चोकऱ्यो करता। पळय हाका अशें हे आसता प्लेट आसता, अशी शेवाची बी आसता। ही आतां हांव घालून घेता, हातून हे भरता आनी सारकें अशें बंद करून आतां आमी चोकऱ्यो काडपाक सुरवात करया। चोकरी काडपाक हांगा हांवें पान घेतला। तुमचे कडेन पान ना जाल्यार तुमच्यांनी ताटार ना जाल्यार पेपरार काडूं येता। चोकरी काडटना प्रॅक्टीस ना जाल्यार चोकरी मोडटा, पूण डिसअपॉयंट जावपाचें ना। प्रॅक्टिसेन आपुणूच येवपाक लागता। म्हाकाय मातशी सुरवातेक त्रास जाताले, आतां म्हजे कडेन येता। ह्यो चोकऱ्यो करपाक माय म्हजी एक्सपर्ट आशिल्ली। आतां जाणटेपणान तिचे कडेन जायना, पूण कोणागेर दिवाळी आसूं, चवथ आसूं जावं कोणागेर व्हरपाक जाय आसूं ती कांयच न्ही कशी करताली।
वो एक सेट जो चकऱ्यांचो जाला तो आतां हांव तळपाक घेता। हांवें तेल गरम करपाक दवरिल्लें आसा। तेल तापलां जाल्यार पळोवपाक हांव इल्लोसो पिठाचो गुळो उडयतां। तो वयर आयलो म्हणजे आमचें तेल तापलां। आतां हांव एक एक करून हातूंत आतां चकऱ्यो सोडपाक सुरवात करता। पळयात तेल आमचें बरें तापिल्लें आसा। तुमी हे दिवाळेक ह्यो चकऱ्यो मुद्दम करून पळयात। तुमकां सगळ्यांक त्यो आवडटल्योच, ही म्हजी गॅरंटी। चकऱ्यो एका सायडीक जावपाक लागल्यो की मातश्यो दुसऱ्या सायडीक अळंगा हातान परतुपाच्यो। चकऱ्यो आमच्यो जाल्ल्यो आसा, पळया काय बऱ्यो जाल्या। कलर बी पळया काय बरो आयला। आतां हांव ह्यो एका पेपरार काडटां आनी अश्योच बाकीच्यो चकऱ्यो तळून घेता। पळयात आमच्यो चकऱ्यो जाल्ल्यो आसा, पळया काय बऱ्यो विरविरीत जाल्या। तुमकां जर व्हिडिओ आवडलो जाल्यार व्हिडिओक लायक करात, चडांत चड शेअर करात आनी सबस्क्रायब करूं ना जाल्यार सबस्क्रायब करात। हॅप्पी दिवाळी।